हांगा आमगे समाजाचे समतोमुख उन्नती खातीर कसन करुया, कसन केलें तें कशें चलता, तशें म्हणून सगळें आलोचन करच्याक ते एक केरळा ते ग्रामसभा म्हूण केलेल्याचे एक सगळे एक समाज संघटांनी मेळून एक कार्यक्रम करुया म्हणून हांव केला. छान जावन जे आमकां जाल्ल्यांनी सक्रीय जावन तांणी भाग घेतला आनीक चंद्रउपारी तांकां तांगेले हृदगत तांणी सांगल्या आनीक सगळ्यां लेगीत जे आमकां जाल्यार तुमी ताका कॉपरेट करता परत परत मेळका आमी अशें म्हूण सगळें सांगलें. हें भायर छान जालें नाशिल्लें म्हूण आमकां दिसता. मागीर तांणी तुवें एक विशय कसल म्हणा करता जालें आसा म्हण जाल्यार ही एक कसलेय जाल्लें जाल्यार एक देव आनीक लोक हे दोनी कशें आसा म्हण जाल्यार लोक पळोवच्याक वगी मेळटा, देव पळोवच्या वगी मेळना. तशी देव पळोवच्या आमकां मेळना जावन चावचो न्हू, लोक मात्र पळोव न्हू, आमी आमगेलें कांय न्ही सगळें करतात. अर्थ की आमकां सर्व विशयांत करच्याक सामर्थ्य आसत आमी करतात. आमगे लौकीक विचार सगळे आमी जे आमकां जशें आलोचन करून एकेकडे जमचा पळोवन ना सामुहीक जावन जमचा पळोवन आमी कांय करतात. अध्यात्म विशयांत कांय दवरूं करच्याक मस्त प्रयत्न करना, ती केलेले आसले ताका एक फोर्स मेळ्ळो ना. एक सांगू काय जालो विशय तो दिसतो. एक आमकां सांगता ती आमगे घर, त्या घरांत तूं मनीस राखपाच तर तें घर चलोवचे मनशाक बुद्येन आनी कांय देवाक बुद्येन न्हय. तूं कांय पूण देव आलें कांय एक अनुग्रहपणी त्या घरांत ना जाल्यार ते घराक कितपत बरें जातले अशें म्हूण आलोचन करया. आमी देवा विशय करता ती धरता ती अशें म्हणून आमी सांगयात जाल्यार ही कशें आसूं का अशें म्हणलें. आमी एक 50 वर्स पूड काडले ही करतर प्रत्येक घरकडे दिवळांनी वेळ म्हणटात. दीव लांबचे वेळ येयली आमी राम राम म्हूण का रे, आतां शिकूचे न्हय, होमवर्क करचें न्हय, आमी राम राम म्हूण का म्हूण म्हणयता. आमगेलो सांगप्रायेचेर आमकां उदकास आसा राम राम म्हूण कार्य म्हूण सांगून पुडी तूं तें देवान सगळें करचें थंय तांतून बेसून राम राम म्हणचें म्हूण आशिल्लें. आतां मस्त कडेन आसा की ना आमकां कळना, ना कितले कडेन आसा म्हूण सांगून लॅक करूं कश्ट जावचां पुरो. जाल्यार हें एक आमी सांगता ती इतें आसतलें रे ताका एक बल हे काजान जाल्यार देव जे आमकां जाता.